देवा तू आमचो ओरोम तुका बुजोंक बंदूक येता देवा तू आमचो शेवट जिवी तुका भेटोंक दिता देवा तू आमचो ओरोम तुका बुजोंक बंदूक येता देवा तू आमचो शेवट जिवी तुका भेटोंक दिता बापा पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना बापा पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना देव दिसून का सगळ्या तुमकां देव मग आपण ह्या वेळेला आमकां आमी देवाची आदीन करूया आनी मागोया एकामेका पासून आदी करून जे आमचे भाव भयणां कश्टा दुकान पिडेन वळवळ्यांत आसा तांकां बरी सावधानी भलायकी जे आयज आपल्या काजराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार तशेंच मागोया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलां मारून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया मागोया जाणी आपल्या पासत मागोवंक सांगला जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाची आदीन करुया तशेंच मागोया ह्या दिसान फादर मिनीन ताचे पासत आनी ताच्या हिंदेसा पासत तुका सोम्या तुका सौम्या ओलाब तुका सोम्या तुका सौम्या तुका सोम्या मोम्या तुका सौम्या तुका सोम्या बंधन तुका सौम्या हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो आणि पवित्र आत्म्याचा एक तुमचे सवे असो तुमच्या आत्म्या सवे असो मुगळा भाव बहिणीनो जेजू आम्ही पवित्र साक्रामेंतावरील आराधना करू माया महिन्यात माईचो आदार आणि कृपा मागून पवित्र जिजूची कूड आणि रगत सेवू आणि सात ज्यूत देसाच्या मागण्यान बेसावान त्याच्या कृपेन आदार जावंक आमी ह्या मिसाच्या बलिदानां भेटोवंक आयल्या वेळार हांव आनी तुमी सहज जावन आसा पातकीची न्ही बदलून देवा लागीं मुखार सरून पातकाक आमी कंटाळून दूख धरून आनी आदार मागून देवाचो बेसाव मागे हात जोडून दोळे दाखोवन केल्ल्या पत्कांचे आमी प्राचित करुया हांव पत्की सत्पविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणून म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्य सदांच सांगपाक मरे सगळ्याक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थना मागता सपदेदार देव आमची कापड करू आनी आमची पत्कां बक्षू आमकां ससनांच्या जिवितांत फावो आमेन सोम्या काकुटकर सौम्या काकुटकर क्रिस्ता काकुटकर क्रिस्ता काकुटकर सोम्या काकुटकर सौम्या काकुटकर प्रार्थुया देवा आमच्या पातळता सांसुदावर मी तुका वळखून तुवें आमकां फावो केले ताच्या मागण्याच्या धर्म चड आनी चड
अशा की प्रितीचे तुझ्या पवित्र सभा वाढच बसू आणि ताका सदाच मोगान बरय आमच्या समया तुझ्या पुताची जेजू ख्रिस्तावर वेतो करू दे तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकनांची येता आणि राजोड चढता सासनांच्या सासना देवाशी परतून येयात त्या विदेशांचं जिवीत आम्ही अवघड करचे नाही. धर्मदूताच्या इतिहासाले वाचप मोठी इज्जत जाल्या उपरांत उबो रावन पेदरून ताका म्हणले, भाव भयणीनो, विदेशांनी म्हज्या तोंडांतले शुभवर्तमान आयकून आनी भावार्थांक वेंग मारूंक पयल्या दिसांत तावन देवान आमकां वेंचून काडला आनी तुमी जाणात आनी काळजा वळखतात त्या देवान आमकां दिल्लो तसोच तांकांय पवित्र आत्मो दिवन ती आपणाक मानतात म्हूण दाखोवन दिले. भावार्था वरवीं तांची काळजा नितळ करूंक आमचे आनी तांचे मदें कसलेच अंतर करूंक ना. म्हणटोच आमच्यान न्हय म्हूण आमच्या पुर्वजांनी व्हरूंक जावंक ना तसले जू शशांच्या माथ्यार घालून तुमी कित्याक म्हूण देवाची परिक्षा करूंक सोदतात. सोम्या जेजूचे कृपेन तांकां तशेंच आमकां तारण मेळटा म्हूण आमी म्हणटाव. जल्मलेलो सगळो लोक आगो रावलो आनी बार्नाबास आनी पावलो आपणा वरवीं देवा विदेशी मोदे केल्या सगळ्या खुनांची आनी विस्मितांची खबर सांगताले ते आख्खे सभेन आयकले. तांचे उलोवप जातच जाकोबान अशें म्हणले, भाव भयणीनो, म्हजे आयकतात आपल्या नांवान भेटयली विदेशी मदली एक परजा सुरवातेक तावन विंचून काडून देवाची खुशी जाली म्हूण सिमावान तुमकां आतांच सांगला आनी हे परवादांच्या उतरा प्रमाणे सारके आसा कित्याक अशें बरयलेलें आसा. ह्या उपरांत हांव परतून येतलो आनी दाविदाचो मोडोन पडतलो तंबू नव्यान तांतलो. तो हांव घरटांतलो उबो करतलो आनी नव्यान बांदतलो. तेन्ना सगळीं मनशां सरेस्पराक सोदतलीं. म्हज्या नांवान भेटयतलीं आसात तीं सर्व राष्ट्रां जाणें जाणत्या काळांत हांव ते कळीत केला तोच सर्वेस्पर अशें सांगता. म्हणटच म्हजें मत असें आसा, देवाशी परतून येयात त्या विदेशांचे जिवीत आनी अवघड करचें न्ही, पूण तांणी कुड्या देवाक भेटोवन भ्रश्टाचाराच्यो वस्तू खावच्यो न्ही. पजडपण पयस करचे आनी गोमटी पिळून मारलेले मनजातीचे मांस आनी रगत खावचे न्ही. इतलेंच सांगून आमी तेका एक चीट धाडची, कारण सगळ्या शरिरांनी मोजेसाची परगट करून आदल्या काळार तावन आसात आनी दर शनवारा देवस्थानांनी ती वाचतात. देवाचे उतर हे देवाचे वरदान. आमचो जबाब सगळ्या परजांक कळयात देवाची कौतुक विस्मिता. सगळ्या परजांक कळयात देवाची कौतुक विस्मिता. नवे गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखानात. शेकान शेक ऋतुमिवेर देवाक सदगीता गायात. जबाब सगळ्या परजांक देवाची परमेश्वराच्या मानाक गिता गायन घडात. वयर काडात नांव देवाचे, परगट तारण ताचे. जबाब सगळ्या परजांक कळयात देवाची कौतुक विस्मिता. ताचे महिमेची खबर राष्ट्रामध्ये गाजयात.
सगळ्या परजांक कळयात तांची कौतुक विस्मिता. जबाब सगळ्या परजांक कळयात देवाची कौतुक विस्मिता. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनो गाजून सांगात. ताणे धीर केला संसार, नितीची ताची राजवट. जबाब सगळ्या परजांक कळयात देवाची कौतुक विस्मिता. उद्गार सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय. जेसू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या आत्म्या सवे आसो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वैमा तुका सौम्य. अध्याय 15 ओळी 9 ते 11. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवय तुमचो करतलो. म्हज्या मोगांत रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळ्ळ्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वकाणे तुका क्रिस्त. श्रीवान. आमचे दानात बारो सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दाळे उबारून देवाक वाव पडोया. आमचे काळीज उबारून देवाकाचा मेळोया. ताच्या मोगा सारको सांग आमचो मोग वापोया. दुनिया तुजेच बरेपण हाता उड्या सोऱ्या दाना. जातली रोखडी जाता आमकां. जिवीत दिवपी खाना पिना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजी आनी हे तुमचे बलिदान सबुदिदार देवा बापाक मानतात तसो जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेन आमच्या आनी आमचे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन. सर्वेस्परा भाग्यवंत दूता सुद्धा आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान ताची सडवण परगटून संतोषान आपलो जीव खर्चिलो आनी रगत वारायले. ती सडवण आमच्या काळजाच्या मनशाक कळीत करून आमी तुका आतां भेटयता त्या आमच्या सडवणाच्या बलिदाना वरवीं आमकां कृपा आनी बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो. आमची काळजा
सर्वेस्पराच्या दैवातीन वासूया. ओयोशमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्वाकडे आम्ही तुका वाखाणा फावो कायदो दिसलो आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळात तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाखाणी वर्त्यान दबाजून करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बरी. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण काळान पावलो. देखून पासकाच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे दरबार निरंतरी करतात तुझे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संसार भला तुझ्या वैभवान. ओजाना उत्सर्गी, सर्वेस्पराचे नावे येता तो सुभागी. ओसाना उत्सर्गी. बापा, खरोच तू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून येदेली पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताचे गूण आनी रगत. आपले सुशेन कश्ट मारून सोसून वेचना दी ताणें मुंडो गेल्लो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसान दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी खूब तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरे जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या सिसान दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची खास, नव्या आनी शाश्वत काळाचे रगत. पातकांचे भोगसोने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज तुमच्या पसत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबा सोबत बघूया. सौम्या तुझे मरण तुझे बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उल्हास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी इसवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगस्य तर आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर क्रिस्ता दोळे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें दिव्य आमच्या भागवण बाबा आनी डेरीक आमच्या गौरी बाबा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भावनेचो उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवन फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भाग्यवंत मुखार मरे देवा मायेचे संगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगता तुका वाखाण आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याचे वर्ग त्याचे जो सांगता त्याचे पवित्रात्म्याच्या एकपणा सपद्वेदार बापा सर्वंदन वैभव तुका ससनाच्या ससना. देवासमोर करूक आमी ह्या पवित्र बलिदानात वाटेरी जाता आसतना जेजू जावन आसा देवासमोर त्या जेजू वरवीं आमच्या बापा लागीं आमी मागया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले जशी आमची पातकां आनी आमकां ताणे पळोवन दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सर्वंदना जेजू क्रिस्ताचे भरोशान आत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पदकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय. कित्याक राजवडी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवदूताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे देखून तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटात सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवड चलयताय सासणांच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. भावाच्या भाव भयणींनो एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणींनो ही जावन आसा देवाची शेळी. संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यार ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरान येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मारतले आनी म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली. गायन नंबर D35. आत्म्या म्हज्या गायन कर, कुशलतायेन उलासर, म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जीवन जेजू. आत्म्या म्हज्या गायन कर, कुशलतायेन उलासर, म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जीवन जेजू. केलो म्हजो आत्मा वेरून गेलो जीव म्हजो. देवतारो आपूण म्हजो प्राण चलो.
अर्घ तुका सोम्या तुका कोकळां तुका सोम्या महिमा तुका स्वामी महिमा तुका सोम्या महिमा तुका वंदन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रार्थुया मोगाळा बाप्पा आमचो पातळ बागेवन सांजुदाच्या जयंतीवंत मरणापासून हो संस्कार आम्ही तुका संभ्रमला तांतू घेतलेल्या तुझ्या पुताच्या महिमेन कुडी रक्तावरवी तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भोग आणि तांच्या भाशेन मरपर्यंत तुझ्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां थीर करून दवर हे मी मागता तुझ्या पुताचे तुझे नावी आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे असो आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो सर्वद्विधाने बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो आवाचे वडोक वसुने या ख्रिस्ताच्या शांती तुमका धाडता देवाचे वडोका